कितले वर्सां जाली तुमी हांगासर येता? म्हणजे बा खरें म्हणल्यार हांव पयलीं म्हाजी लगीन जावची फुडें म्हाज्या आईची गांवांत हांव देवीची सेवा करून येयलां. म्हाका तीच संवय आसा आनी आतां म्हाज्या लग्नाक जाली 47 इयर्स. 47 ते मेरेन हांव हांगच्यान मागीर देवाची आतां करता सेवा. पण इतकी म्हाका इतकी लयराईची म्हाजी हें आसा. आतां म्हाजी एज ते हेजेर हांव म्हाका ओल्यांनीच हांगा बरें दिसता. खरें जाल्यार आनी केन्नाच म्हाका जात्रे कडेन कित्याक जायना. इतकी म्हाका लयराईची सामकी गॅरंटी आसा. म्हाका ती पावता आनी तिजो म्हाका सदांच हें आसा. आनी म्हाका जात्रेचे दीस येयले म्हणटकीर म्हाज्या घरा कडेन कशेंच रावंक जायना. खरें हें सांगता. अमाशेन आमी सुरू करतात हांगा ओली रावपाची. ती जात्रा जावन सुद्दां नुस्तें धोंड गेलें तरी मागीर सगळी साफ सफाई आमची चालू आसता. आनी आमची ही पळय आयदनां आसा इतली ती आमी परत साफ करून हांगा जाग्याच्या जाग्यार घालून दवरता. कित्याक दुसरे वर्सा आमकां ती जायी म्हणून. सो कितले जेवण आसता? म्हणजे सदां तुमी कितले लोकांचें जेवण रांदता हांगासर? अमाशेक न्हू 9 दोन पळय आसा ते अमाशेक दीस जेवता. तेच तर एक आनी वांशिक वाडत आसता न्हू ते अदमास कळना. म्हटल्यार अमाशे मेरेन आमची चालू. सकाळी च्या पाणी जाली ती परत सगळी भांडी आमी साफ करून परत ओली जावन मागीर दनपारां रांदपाची तयारी. दनपारचे सगळें साफ केलें न्ही परत रातची रांदपाची तयारी. पण सगळी आमी ओल्यांनी. श्री गुरुदेव श्री लक्ष्मी माता की जय, श्री जगन्नाथ महाराज की जय, श्री दुर्गा माता की जय, श्री रघुनाथ महाराज की जय, श्री आदित्य महाराज की जय, श्री गजानन महाराज की जय. ही वास्तू बांधल्यार आमकां 6 वर्सां जाल्लेली आहा. तेज्या पयलीं आमी शाळेंत रावताले. कांय कारणास्तव आमकां परमिशन गावना जालें म्हणून आमी शिफ्ट जाले हांगासर. आनी आमकां जागा मातशी अपुरी पडोंक लागली ती. कित्याक आमी शाळेंत रावले न्हू तेन्ना 30 जाण आहले. आतां आमी ऑलमोस्ट 46 जाण हे इयर जाल्लेले आहा. आनी आमकां कितें जाता हांगासर सगल्यो फॅसिलिटी एक कडेन गावता. म्हणजे न्हिदपाकूय हीच जागा, जेवपाकूय हीच जागा आनी रावपाकूय हीच जागा. तिनूय जाय. न्हावपाक जेवपाक सगळें आमकां कोणीन हेल्प करून आमी फूल फॅसिलिटी दवरल्या हांगासर. हांगासरल्यान आमकां कोणाकूच भायर वयचें पडना. कितेंच जाय न्हू सगळें आमी आमच्या वाड्या वयल्या निमण्या वेल विशरा निमणे आमकां सगळें अवेलेबल करून दिला. आनी तितून कितें जालां आमी एकदां अमाशेक हांगासर येयले न्हू हांगासरल्यान आनी आमी भायर सराना. ना घरा बी वचप ना, हांगासर रावप. आनी जे दिसा जात्रा जाता न्हू ते दिसा सकाळ फुडें न्हावन धुवन न्हेसोन आमी घरा कडेन पांयां पडोंक वयता आनी तेज्या भायर मागीर शिरगांव वयता. हे आमचे परवरचे बंधू, परवरचे भुरग्याची भरपूर आहा. शिवोले शिवोले आसा, नेरूल आसा आणि सावार वाठारांतलेय आसा. म्हणून आमचे कितें जाता एक गेट टुगेदर जाता देवाचे करून. एक सगळे आमी एकठांय जाता हांगा. आनी आमचे ते सगळे आतां पळोवंक गेल्यार जनरेशन भुरगेच आसा. आनी हे भुरगे हे देवीच्या हे व्रत करता तितून फक्त आमची एक मनोकामना इच्छा की हे भुरगे निर्व्यसनी रावूंक, बरें शिक्षण घेवंक. हे खातीर समाजाक एक तेंचे एक मोठो उपयोग जातलो समाजाक आमचो. एक विकास जातलो इतलेच आमची इच्छा. देवीचे व्रत करता करता हे भुरगे बरे जातले, बरे कामाक धंदो बिजनेस करतले आनी तेंचो फुडार जातलो हीच आमची एक इच्छा. हांगा लयराई देवीच्या उपासक आमचे शिंगवाड्याचे तसेच अडवळीचे आनी बाकीच्या वाठारांतले पासून असे खुबशे लोक हांगर येवन हो उत्सव साजरो करता. शिरगांवचो जत्रोत्सव म्हणजे आमचो एक व्हडलो ह्या राम देवस्थान व्हडलो एक सणूच कहो जाता. म्हाका दिसता 100+ धोंड हांगर जेयता. 5 दीस तेंचे केन्ना केन्ना 6 दीस अशें तेंचे वर्सान वर्स हांगा रावतात ते. आनी अशें खेळी मेळीन रावता की इतले बरे प्रमाणे आमच्या वाड्यार वचून एक व्हडलो उत्सव जाल्ल्या भाशेन. जशें हांगा रामनवमी जाता, नवरात्री जाता, त्याच प्रमाणे हो एक तिसरो एक आमचो सगळ्यांकून व्हडलो. तेका लागून हांव धोंडांक खूब अभिनंदन करता धोंडांचे. जितले धोंड हांगा येवन रावता ते धोंड
इतले खेळी मेळीन रावता आनी आमच्या गांवांत एक सोबा हाडटा अशें म्हाका दिसता आख्ख्या गांवांत सगळ्याक गोंयभर तशेंच महाराष्ट्र आनी कर्नाटकाच्या बॉर्डरीचे लोक धोंड रावतात आनी हांगर उत्सव इतले बरे तरेन साजरो करता की आनी एक वैशिश्ट्य म्हणजे ह्या गांवचे ह्या गांवांत जेन्ना हे आयज व्हडलें जेवण म्हणटात फराळाचें जेवण जे लोकांक दिता ते जेवण बाकी सगळ्या गांवांनी धोंड पयलीं जेयता आनी जे लोक आसता वाड्यांतले किंवा पब्लीक भुरगे बिगे आसता ते मागीर जेयता पूण हांगरले वैशिश्ट्य इतले बरें त्या धोंडांनी इतले चिंतले की भुरगे येतात हांगा कोण येतात भुरगे येवन पळयतात पूण लोकांक पयलीं जेवण दितात ते आनी आपूण सगळ्यांक लेट ते अशें खूब केल्यात कितें आसता पूण ते सगळ्यांक लेट येतात अशें तेंचें हांव खूब खूब अभिनंदन करता आनी तांकां सगळ्यांक ह्या जत्रोत्सवाच्या निमित्तान तांकां शुभेच्छा दिता.